बोरी वाठारांतल्या थळाव्यांनी रस्त्या कुशी कोयर उडोवपा विशीं गंभीर हुस्को उक्तायला. बोरयेचो महामार्ग आणखी एक सणसडो जातलो असो भय थळाव्यांच्या मनांत उक्तो जाला. त्या खातीर थळाव्यांनी रस्त्या कुशीक उडयल्लो कोयर बेगोबेग नितळ करपाची मागणी चालू आसा. कुर्टी बोरये बायपासाच्या रस्त्या कुशीक उडयल्लो हो कोयर पळोवपाक मेळटा. ही सायड कोयर उडोवपाची जमीन जाल्या, जी आणखी एक सणसडो जावपाक शकता. अधिकारी मडगांवचो सणसडोचो प्रश्न सोडोवपाक अपयशी थारला. त्या खातीर सरकारान ह्या प्रश्नाचो बेगोबेग सुटावो करपाची मागणी थळाव्यांनी केल्या.